क्लॅप मारा रे. 24 जानेवारी 2026 सांजेच्या 6 वरांचेर बजरंग श्री 2026 ही सर्त आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात. आमचे जेबीबीचे अध्यक्ष राजीव साळकार जे वास्कोचे आमदार आसात त्यांनी आमकां सपोर्ट केला, त्या खातीर आमी हें कॉम्पिटिशन तुमच्या मुखार घेवन येवपाक पावले. फाटल्या वर्साक आमी बजरंग श्री हें कॉम्पिटिशन केल्लें सेम एचपीडे ग्राउंडार आनी रिकॉर्ड म्हटल्यार 154 पार्टिसिपंट ह्या कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाल्ले. खासियत म्हटल्यार ह्या कॉम्पिटिशनाक म्हळ्यार जें बजरंग श्री कॉम्पिटिशन आमी करता प्रत्येक पार्टिसिपंटाक आमी ट्रॉफी दिता. कारण एक आमचें अशें चिंतप आसा की कोणी जर पार्टिसिपंट ह्या कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जालो तो एम्प्टी हँड वचपाक जायना. कारण खूब त्रास पडटा की कॉम्पिटिशन करपाक पार्टिसिपेट जावपाक किंवा आपल्या शरिरा कडेन जे कसरत करतात ते जावं एक डायट मेंटेन करतात ते करपाक खूब त्रास पडटात. सो ह्या कॉम्पिटिशनाक फाटल्या वर्सा भशेन ह्याय वर्सा प्रत्येक पार्टिसिपंटाक आमी पार्टिसिपेशन ट्रॉफी दितले. ट्रॉफी अनवेलिंग सेरेमनी हांगा आसा आनी महारुद्र एक संघ म्हणजे म्हाका दिसता सलग दुसऱ्या फावटी हें कॉम्पिटिशन करता. गोंयांतलें सगळ्यांत व्हडलें कॉम्पिटिशन म्हणल्यार पसून हांव चुकचोना अशें म्हाका दिसता. आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक गोंयभरचे सगळे बॉडी बिल्डर्स म्हणजे तयारीक लागिल्ले आसा आनी येता ते 24 तारखेर तुमकां हे तांची आर्ट म्हणजे बॉडी बिल्डिंग ही एक आर्ट आसा, ती आर्ट आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटली. हांव महारुद्र एक संघाचें खरोखरच मनाकारांतल्यान अभिनंदन करता. आनी तांचो विचार म्हणजे प्रत्येक बॉडी बिल्डर जो थंय येता आनी ताका प्रायज मेळना खंय खंय तरी एम्प्टी हँडेड वचचो न्ही, निराश जावचो न्ही, ताका तरी सुंदर ट्रॉफीज आज तांणी पळय हाडल्या. लास्ट वर्सा पसून आमी पयलीं की मारुतीची व्हडली ट्रॉफी आशिल्ली, ह्या फावटी गदा ही ट्रॉफी आसा. सो ही गद्याक कोण उबारता हाची उत्सुकता म्हाका दिसता गोंयभरांतले सगळे बॉडी बिल्डरांक लागल्या आनी तेय बी मोठ्या तयारीन ह्या कॉम्पिटिशनाक लागल्या. हांव सगळे आमचे जीबीबीचे वतीन हांव महारुद्र एक संघाक तांचें अभिनंदन करता. एक बऱ्यांतलें बरें कॉम्पिटिशन तुमी दवरपाचो आनी एक बॉडी बिल्डरांक एक बरी प्लॅटफॉर्म दिवपाचो तुमचो सदांच प्रयत्न आसा, ताची आमी तोखणाय करतात. आमी जीबीबीचे सगळे वांगडी म्हाका दिसता आमच्या सिजनाची सुरवात जाल्ली आसा आनी फुडल्या काळांत म्हणजे मॅक्झिमम गोंयांत जितली कॉम्पिटिशन जाता ती 90% आज आमची संघटना करता. आनी जो विश्वास लोकांनी त्या बॉडी बिल्डरांनी आमच्या संघटनेचेर दाखयला आनी जे फ्री एंड फेअर जे आमी हो सगळ्या कडेन ऑर्गनायज करता ताच्या खातीर सगळ्यांचे गोंयभरच्या बॉडी बिल्डरांचे जे चाहते आनी आमचे प्रेक्षक आसा तांचे हांव खूब खूब मनाकारांतल्यान अभिनंदन करता. आनी ही बी 24 तारखेर सर्त ही मोठी सक्सेसफूल जातली हाचे बद्दल म्हाका कांयच दुबाव दिसना. ह्या स्पर्धेक भरपूर प्रायजां दवरिल्लीं आसा आनी ही स्पर्धा 6 कॅटेगरी म्हटल्यार 55 किलो, 60 किलो, 65, 70, 75 आनी 75 प्लस अश्यो 6 कॅटेगरी प्लस मॅन्स फिजीक ही एक कॅटेगरी आसा. आनी ह्या स्पर्धेची प्रायजां अशी आसा. फर्स्ट प्रायज 15,000, दुसरे प्रायज 8,000, तिसरे प्रायज 6,000, चौथे 5 आनी पांचवे 4,000. तशेंच प्रत्येक पार्टिसिपंटाक ट्रॉफी जे पार्टिसिपेट जातले आनी प्रायज विनर्साकूय बऱ्यो व्हडल्यो ट्रॉफी आसा. प्लस 5 जे विनर्स आसतले तांकां मॅडल्स आसा. आनी तशेंच मोस्ट इम्प्रूव्ड आनी हायेस्ट टीम पार्टिसिपेशन आनी सेकेंड हायेस्ट. तशेंच टीम चॅम्पियनशीप, विनर्स आनी रनर्स अप हे सेपरेट पुरस्कार दवरिल्ले आसा. सो हांव सगळ्या टीम ओनर्स तशेंच बॉडी बिल्डर्स आसा तेंचे कोचीस आसा तेंच्या लागीं मागता की तुमी जाता तितले चड बॉडी बिल्डर हाडून ही स्पर्धा यशस्वी करची. थँक्यू. तशेंच आमचे टायटल आसा चॅम्पियन ऑफ चॅम्पियनाक 50,000 हो पुरस्कार फावो जातलो. तशेंच ही जी गदा तुमी पळयता तोय पुरस्कार फावो जातलो. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.